लोकसभेक हरिल्ल्यो 150 सुवातो टार्गेटार दक्षिण गोंय लिस्टार वेंचणूक जाहीर जाली काय उमेदवार आयतारा फार्मागुडयेर अमित शहाची सभा मुख्यमंत्री ग्राउंड झिरो। बीजेपी प्रत्येक वेंचणूक पक्ष पावण्यारूच लढटा, सगळ्या वॉर्डांनी उमेदवार साखळे आनी फोंड्या हे फावट पुराय बहुमत मुख्यमंत्र्याचो दावो। फॅक्टरी उद्देगांनी जाल्ल्या 60% अपघातांचो तपासूच जायना। फाटल्या 5 वर्सांत 216 ॲक्सिडंट, 123 केसींचो तपासूच ना, 20 मरणां, 12 केसींनी ॲक्शनूच ना। अनुसूचित जमातींक विधानसभा आरक्षणाची काडची अधिसुचोवणी ना जाल्यार 2024च्या लोकसभा वेंचणुकेचेर बहिष्कार, 125 एसटी प्रतिनिधी 14 संघटनांची मागणी। फायर ब्रिगेडीचे जवान दीस रात वावुरता, फेक कॉल करून पिडचे न्ही। नॅशनल फायर सर्व्हिस डे दिसा मुख्यमंत्र्याचो उलो, फायर सर्व्हिसेक ISO ऑक्युपेशनल हेल्थ प्रमाणीकरण। 46 लाख दिल्लीवाल्यांक शॉक, आप सरकाराची फ्री बिजली स्कीम, लायटीवेली सबसिडी बंद, नायब राज्यपालान फायल आडावन दवरिल्ल्यान पर्याय ना, वीज मंत्र्याची शबय। गोंय सरकाराबरोबर उलोवन म्हादयचो विशय तडीक लायला म्हणपी अमित शहाच्या वक्तव्याचेर TMC मागता स्पश्टीकरण, शहाचे आयतारचे सभे निमतान TMCन काडलो इश्यू। आंबेडकर जयंती निमतान गोवा फॉरवर्डाचो वास्तू सांबाळाचो उपक्रम, सरकारान दुर्लक्ष केल्ल्या पोन्न्या हॉस्पिसियोचे वंटीक चुनो, वेंचणुकेक विद्रुपीकरण नाका, विजयाचो उलो। मडगावच्या रेल्वे पुलिसांनी चोरयेच्या प्रकरणात दोगांक धरले, रेल्वेचे 80 मीटर सिग्नलिंग केबल चोरिल्ले, केबल जप्त। राष्ट्रवादी सुप्रीमो शरद पवाराची काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे आणि फुडारी राहुल गांधी बरोबर बसका, युनायटेड अपोजिशनाविषयी चर्चा। देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 11,009, ॲक्टिव्ह केशी 49,662, गोंयांत नव्यो 99 केशी, ॲक्टिव्ह केशी 690। टिकटॉक स्टार बीजेपी फुडारी सोनाली फोगटाच्या खुनाचे केशींतलो आरोपी सुधीर सांगवानाक पणजे कोर्टान दिलो ड्रग्साच्या केशींत जामीन, 50,000चो पर्सनल बेल बॉन्ड आनी तितल्योच श्युरिटी। हैदराबादात बाबासाहेब आंबेडकरांच्या कांशाच्या 125 फूट उंच पुतळ्याचे अनावरण, मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर रावान पुतळ्याचे केले अनावरण। बंगाल लोकसभा वेंचणुकेत 35 सुवातांचेर जिखून दियात, फुडलो मुख्यमंत्री बीजेपीचोच, कोलकाता गेल्ले कडेन घरमंत्री अमित शाह उलयलो। बिहूच्या निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आसाम भोंवडेर नॉर्थ इस्टांतल्या पयल्या एम्स संस्थेचे गुवाहाटीत लोकार्पण। राहुल गांधी सरकारी बंगल्या भायर ट्रकान व्हेले सामान, 2005त पयले फावट खासदार जाल्लो तेन्ना मेळिल्लो बंगलो, खासदार म्हूण अपात्र थारिल्ल्यान सोडचो पडलो। लिकर गेट घोटाळ्यात सीबीआयची दिल्लीच्या मुख्यमंत्र्याची चौकशी करपाची तयारी, अरविंद केजरीवालाक शेनवारा चौकशेक समन्स, अटक करीत म्हूण आपाक हुस्को। जम्मू काश्मीरातल्या उधमपुरात पांयपूल कोसळ्ळो, 40 जखमी, बैसाखी उत्सवा वेळार लोक जमिल्लो, कितलेशेच पुलार लोकांच्या वजनान कोसळ्ळो। टेक्सासाच्या डेअरी फार्मात जाल्ल्या स्फोटात 1800 गोरवांक मरण, एकलो सोंपलो, पुलीस घेतात स्फोटाच्या नेमके कारणाचो सोद।
IPLात आज 2 मॅची. पहिली मॅच RCB आड दिल्ली कॅपिटल्स, दुसरी मॅच लखनौ सुपर जायंट्स आड पंजाब किंग्स.